गोव्यातील युवा आर्किटेक्ट आदित्य परुळेकर यांनी पाटो येथील गटार व्यवस्थेवर गंभीर आरोप केलेत. या ठिकाणी दर पावसाळ्यात पाणी साचून का राहते याची तांत्रिक बाजू त्यांनी पत्रकारांसमोर मांडली. हांगा तर खूब पळोवंक शकता पळय हो आतां गटराचें उदक पळय खंय पावलां. जें उदक फाटल्या नालाचें आसा तें वयर आसा आनी सगळें वयर सरता, कांयच उदक भायर वचना. सो आतां हो जो गटर आहा पळय हो एकूच गटर फ्रॉम पाटो उदक हांगासर हाडपाक. सो आतां तुमी टर्न करा कॅमेरान मातशें पळयात. दीस इज द गटर, हो तो गटर आनी हो नाला. सो नालाचो लेवल आनी गटराचो लेवल असो जाल्लो आसा की बाबा सगळें उदक नालाचे भितर वयर सरता. सो फूल उदक भायर वचपाच्या जाग्यार भितर येतात आनी फूल प्रॉब्लम जाल्लो आसा. दीस इज द मेन रिजन द वॉटर इज नॉट गेटिंग आउट ऑफ पाटो एरिया. पयरूच एक रिसंट हे जाल्लें की बाबा पेंजीम इज वन ऑफ द हॉटस्पॉट्स फॉर मलेरिया डेंगू बीन. त्या पयरचेच न्यूजार हांवें चॅक केल्ले पयले. सो दीस इज वन मेजर थिंग वीच इज लिडींग टू दीस आनी लोकांचे हेल्थ इज इन रिस्क. मातशें हेजे बद्दल तुमी फुडें येवन कितें करचें प्लीज. हे आतां अख्खें उदक आतां हांगा येवन हें उदकान भायर दर्यान सरता. पळय आतां हांव तुका क्लियर बेजीक सांगता कशें आसता. उदकाचो जो लेवल म्हटल्यार प्रेशर आसता. आतां समज हांगासर प्रेशर हाय आसा थंय लो आसा आनी गटर असो हो गटर असो आसा की बाबा मातसो वयर आसा आनी ते सकयल आसा त्या सायडीन. सो इट इज ऑब्वियस की बाबा हांगचें उदक थंय वयतलें. सो देर हॅज टू बी समथींग डन एट दीस पॉयंट or on the gutter side where the water flows in one direction, not like this water goes there. तुमचे उदक हांगासर येवंक जाय न्हू, करेक्ट सारकें न्हू. सो अशें जावंक जाय. सो दॅट इज माय कन्सर्न. आतां हांव कितें म्हणटा, आतां इतले पयशे स्पेंड करून काम करतात, सारकें जावंक जाय हय काय न्ही. सो इतलेंच म्हाजें लोक आपले इतले हार्ड अर्न्ड पयशे घेवन टॅक्स भरतात, सगळें करतात आनी गव्हर्मेंट यूज करता ते पयशे. इफ अशें जालें आतां तुमी भायर पळयता आसतले पळय कशें आहा ते लोक येतात, लोकांक कळना खंय वचपाचें. लोकांक दिसता पावसाचें उदक, लोक चल्ले तेतूंतल्यान. मात लोकांक खबर ना ते हें म्हणून सिवेज. आतां कितें पावसाचें उदक येयलें, सिवेजाचें सगळें उदक मिक्स जावन कांयच कळना ते लोकांक. सो इतलें हांव आनी काय करूं शकना. इतलेंच म्हाज्या सायडीच्यान ऑप्शन आसा कितें हेजो ऑप्शन पळय थंय त्या सायडीन मला तो लेक आसा पळय, लेकांतलें उदक भायर येता. आतां गटरांतलें उदक लेकान वचना कित्याक तेंच्यांनी तें हें घातलां तें. मात तशें केलें जाल्यार कितें जातलें, हो जो प्रेशर जातलो क्रिएट तेजेन ते ब्लॉक जातले आनी कांयच उदक पाटे वयले भायर सरचें ना. सो देर हॅज टू बी सम सॉर्ट ऑफ पळय आय एम ऑल्सो ट्रायंग फ्रॉम पास्ट 4-5 days. म्हाजे इन्स्टाचेर सुद्दां हांव लोकांक विचारता की बाबा आर्किटेक्ट्स इंजिनियर्स कोण आसा मातशें फुडें या, कितें करपाचें मातशें सोल्युशन दिया. कित्याक म्हाकाय कळना, कित्याक हे आतां PWDचे जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका खबर ना की बाबा कशें करपाचें. ताका लागून हो इशू जाल्लो आसा. इफ समज PWDकूच सॉल्व करूंक जावं न्हय जाल्यार आमी आमचे कडच्यान फक्त ट्राय कर. हांव तरी ट्राय करता म्हाजे कडच्यान. हांवें खूब इतले प्रयत्न केले. इवन आय वॉज ट्रायंग टू रिसर्च ऑन वॉट कॅन बी डन. सो प्लीज मातशें म्हाज्या सायडीच्यान हांवें इतलें करूं शकता. सो फुडें कितें आहा तें सगळी ही जी चेंबर आहा ती सगळी कनेक्ट आसा. जी सगळी जी पावस जेन्ना उदक वयर येयलें सिटी लायनाचे जो चेंबर आसता ते कनेक्टेड आसता आनी मागीर त्या बिल्डिंगाक कनेक्ट जाता. सो त्या बिल्डिंगाचे मेन हेका वयता. आतां ही बिल्डिंग ती घराची. सो आतां तेमकां तुमी ब्लेम करूं शकना. ती जी बिल्डिंगांतल्यान सिविजाच्या भायर सरता म्हटल्यार ही इज नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर दॅट. फुडल्या गटरांतलें उदक सगळें तेजे हितून सरता उरता जाल्यार ओवरफ्लो जातलेच न्ही ऑब्वियसली. सो इतलेंच म्हणूं शकता आनी काय. सो अख्खी फूल पाट्यार इन्सिडंट असो जायत आसा कंटिन्यू एवरी इयर दिस इज हॅपनिंग. दिस इज बिकॉज ऑफ इनप्रॉपर प्लॅनिंग. कितेंय करता तेन्ना देर हॅज टू बी प्रॉपर प्लॅनिंग अँड इन्स्पेक्शन ऑन टायमली बेसीस. आतां तुमी हे केले बांदले, कॉन्ट्रॅक्टर कशें बांदता आनी चल्लो. समज ते इन्स्पेक्ट करपाक कोण ना जाल्यार जायना सारकें. देर हॅज टू बी अ पर्सन फ्रॉम द गव्हर्मेंट हू हॅज टू हॅव अ प्रॉपर विजन अँड क्लियर अंडरस्टँडींग ऑफ हाव थिंग्स हॅव टू वर्क अँड प्लॅन्ड आउट. सो जितले आतां लोक पणजेन भोंवता हय. पाट्यार येता वयता इतले ते उदक अख्खें ते सिवेजीच्या उदकान चलोन वयता. हय सगळे लोक सिवेज उदकान चलोन वयता न्ही आतां. तांकां दुसरी आनी कशी रस्तो व्हिडिओ काडटा तेन्ना एकटी बायल म्हाका म्हणटा अरे वास मारता मरे हांगासर म्हणून. हांवें म्हटलें मॅडम कळ्ळें तुमकां एटलिस्ट. आतां तुमी हेच्या बद्दल कितें तरी करात न्ही. ती चल्ली. आतां हांव उलयलो म्हाज्या भशेन आनी 4-5 लोक येवन उलयले जाल्यार जातलें, ना जाल्यार कांयच जावचें ना. कोणाक पडलेलें ना. लोक वयतले घरा कडेन पांय धुतले म्हणून ओगी रावतले लोक. अरे कशें जातलें तशें. अशें करून मागीर बाकीचे डेव्हलपमेंटाचें कितें हो एक इशू जालोच आनी फुडें कितें कितें खंय खंय डिफरंट जाग्यांनी खुबशे प्रॉब्लेम चालू आसात.
ते कशें क्लियर करतले, कशें जातले ते जावंक जाय सिस्टमॅटीक सगळे. आतां आमी इतले हे करून हांगा पळयत जाल्यार उदकाची म्हणजे न्हंय आसा पळय ती लेवल आनी हेची level पाटो same- लेवल हय, एकूच same जाल्ली level आसा ऑलमोस्ट. हय. आनी दुसऱ्या कडेन पळयत जाल्यार हांगा बिल्डिंग्यो चड जाल्ल्यो आसात. सो सगळी चेंबरां ब्लॉक जातात आनी उदक चड जाल्लें आसा. सो ताका लागूनय जालें आसतलें न्ही तें. ना आतां तूं हो इशू न्ही, इफ इट इज नॉट रेनिंग यू वॉन्ट सी इट, कित्याक एक्सेस वॉटर येना, सिस्टम सारको वर्क करता. मात आतां हो पावसाचो जो उदीक आसा त्या पॉयंटाच्यान भायर सरोंक जाय जाल्यार सरना, तो उदीक थंयच उरता. कित्याक हो गटर असो जाल्लो आसा की बाबा सगळें उदक हो हांगासर उदक वयर सरतात ते सगळे एका लेवलार उरता थंय. सध्या आमी आसा पाटो हांगा आनी तुमकां खबर आसतली पाट्यार जायतीं ऑफिसां आसा बिल्डिंग्यो तिची सगळी जी चेंबरां आसा ती पावसान जेन्ना उदक जेन्ना वयर येता आनी ती तांकां वचपाक वाट ना उदकाक आनी त्या उदका बरोबर ती सगळो तो चेंबरांतलें जें उदक आहा सीवेजीचें उदक तें सगळें भितर मिक्स जाता आनी तुमी पळोवंक शकता लोक कशे तेतून चलोन वयता. हे डेल्लीचे हे आयचेच अशें ना, एवरी इयर होच प्रॉब्लेम हांगा जाल्लो आसा. आमकां कोणूय मेळटा हांगा ते लोक आमकां सदांच सांगता आमकां. थोड्या लोकांक कांय खबर नासता पूण जे लोक हांगा चलोन वयता उदकाचे ते समजता अशें पावसाचें उदक नो डावट उदक पावसाचें आसा पूण तातूंत हे सीवेजीचें उदक मिक्स जाता आनी ते उदकां लोक चलत वयता आनी ते पांय घेवन लोक घरा लोकांक घरा वयचो पडटा. काही जे हांगा जे ऑफिसान काम करता ते एक अहोद एक आमकां मनीस तेणी आमकां सांगलें की बाबा हो असो प्रॉब्लेम हांगा आसा की तांकां लोकांकूच चडशे जाणांक खबर ना पूण आपूण जाणा आपणाक खबर आहा आनी असो वास मारता हांगा हो सीवेजीच्या उदकाचो हांगा की लोकांक इतलो त्रास जाता हांगा. हे डेल्लीचें चालूच काम आसा आनी हो जो सीवेज जी लायन आसा हांगा गेल्या ती ह्या बिल्डिंगेच्या फाटल्या वाटेन पाटो सायडीच्या बिल्डिंगेच्या फाटल्या वाटेन ती पायपलायन उदकान सोडलेली आसा. जेन्ना उदक जेन्ना वयर सरता जेन्ना भरती लागता उदकाक तेन्ना सगळें तें उदक ब्लॉक जावन ह्या अख्खी सीवेजीचें उदक भितर मिक्स जाता आनी असो तो डेल्लीचो प्रॉब्लेम आसा. हाजेर खंय तरी PWDन तुमचे कोण इंचार्ज आहा तेणी बेगीनच्या बेगीन हेची सोल्युशन काडून व हेजेर कितें तरी सोल्युशन घेवन हें बंद करपाची गरज आसा. अशीच तुमकां आमी अपडेट घेवन येतले. पळयत रावा इन गोवा.